प्रितीच्या भाव भयणीनो, तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज बुधवार, आयचें शुवर्तमान जावन आसा माकुचो 9 वोड 38-40 पर्यंत. मार्क चॅप्टर 9:38-40. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. जुआन तांकां म्हणलें, गुरुजी, आमचो पाटलाव करी नासलोलो एक मनीस तुझ्या नांवान देवचार काडटना आमी देखलो, आनी आमचो पाटलाव करिना म्हूण ताका आमी मोना केलो. पूण जेजून म्हणलें, ताका मोना करिनाकात, कित्याक म्हज्या नांवान विजमीत करतीत ती केन्नाच रोखडी म्हजेर वायट उलोवची नात, तर आमचे राड नात ती आमच्या भागा आसात. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयचें शुवर्तमान जें आमी आतांच वाचलां तातूंत आमी पळयता कशे भाशेन जेजूचे शिस जेजू कडेन येतात आनी म्हणटात, गुरुजी, आमचो पाटलाव करिनासलो एक मनीस तुज्या नांवान देंवचार काडटा आमी देखलो, आनी आमचो पाटलाव करिना म्हूण ताका आमी मोनो केलो. भाव भयणीनो, कोणाक देंवचार काडूंक जाय जाल्यार तांकां जाय बावार्थ जेजूचेर. जो कोण बावार्थ जेजूचेर दवरिना ताका देंवचार काडूंक जायना. म्हणटच मार्कूचो 16:16-17 जेजू म्हणटा, जो कोण बावार ताजेर दवरता ताजे तारण जातलें, जो बावार दवरिना ताजे निसंटन जातलें. आनी आयच्या शुवर्तमान भाव भयणीनो, जेजूचे शीत जेजू कडेन येतात आनी म्हणटात, गुरुजी, तुज्या नांवान कोण देंवचार काडटालो आनी आमी ताका बोंद केलो, आमी ताका करपाक दिवंक ना, आमी ताका मोनो केलो. आनी भाव भयणीनो, त्या वेळार जेजू कितें म्हणटा? जेजू म्हणटा, ताका मोनो करिनाकात, कित्याक म्हज्या नांवान विजमीत करतात ती केन्नाच रोखडी म्हजेर वायट उलोवची नात, तर आमचेर आड ना ती आमच्या भागा आसात. भाव भयणीनो, आयज 2000 जावन आमी आयकता की खूब लोक जेजूच्या नांवान देंवचार काडटा. खूब लोक फकत धन करता, फकत बरो शर्मा दिता, सगळें बरें देवस्पन करता, पूण तांकां हात धरून कोणाचें बरें पेकोणी करूंक जायना, कोणाक देंवचार काडूंक जायना, पूण आमी फकत धर्मान आमी बुडल्या. आनी भाव भयणीनो, जो कोण जेजूच्या नांवान ही विस्मितां करतात आमी ताचेर आड उलयता. आमी म्हणटा ती आमचे बरोबर नात, आमचे भशेन देवस्पण करिनात, आमचे बसून इगोरचे घेनात, ती आमच्या बरोबर ना म्हणून आमी तांचेर वायट उलयता. आनी जेजू आयज आमकां सांगता, जो कोण ताजेर आड ना ती ताच्या भागा आसात. म्हणचे भाव भयणीनो, जो कोण जेजूचेर भावार्थ धरता, जेजूच्या नांवान विस्मितां करता, जेजूच्या नांवान लोकांक पेकोणी दिता, जेजूच्या नांवान देंवचार काडटा, जेजूच्या नांवान देवाची पदवी दाखयता, कित्याक ते खरेपणी भावार्थ धरतात, आमी तांकां खरेपणी आमी तांकां मान दिवपाक गरजेचो, आमी तांचे उतर आयकप एकदम गरजेचे. कित्याक भाव भयणीनो, देवान ह्या लोकांक विचून काडल्यात, आनी हो लोक जो देवाचे उतर परगट करता, देवाचे उतर परगट करून थंयचोर पवित्रात्मा हाजीर जाता, थंयचोर पवित्रात्मा हाजीर जावन थंयचोर कितल्यो पेकोणी अजाबा मिलाग्री थंयचोर आमकां दिश्टी पडटात. असल्या लोकांक आमी आयकूंक जाय, असल्या लोकांक आमी बरें करूंक जाय, असल्या लोकांक आमी आमच्या बरें करूंक जाता ते आमी करूंक जाय. कित्याक हो लोक जावन आसा खरो भावार्थी, हो लोक जावन आसा जो लोक देवाचे उतर परगट करता, सत परगट करता, आनी देवाचे राज फुडें सरपाक लोकांक देवाच्या राजान हाजीर करता. तो आयज खेरीत भाशेन भाव भयणीनो, जेजू तुका आनी म्हाका सांगता, जो कोण ताज्या नांवान देवाचे उतर परगट करता आनी खरेपणी सत परगट करता, थंयचोर पवित्रात्मा हाजीर जाता. भाव भयणीनो, आयज आमी पळयता खूब लोक देवाचे उतर शिकयता, खूब लोक देवाचे उतर परगट करता. आमी इंटरनेटाचेर वचत जाल्यार, झुमाचेर, बुमाचेर, टुमाचेर, आमी युट्यूबाचेर वचत जाल्यार थंयचोर खूब लोक देवाचे उतर परगट करता. खूब लोक आतां सगळे देवाचे उतर परगट करपाक आतां हे फॅशन जालां. पूण भाव भयणीनो, खूब फोटींग प्रवादी आयज काल देवाचे उतर परगट करून गेल्यात. जो कोण आतां देवाचे उतर फोटींगपणान परगट करता
तांकां लोक तांच्या फाटल्यान धांवता. कित्याक ते फकत ह्यो संवसाराच्यो वस्तू सांगतात, ह्यो सगळ्यो खबरो संवसाराच्यो. तुमकां कितें बरें जातलें, तुमी दुडू दीत जाल्यार तुमकां कितें बरें जातलें. आनी ते लोकांक फटोवन फटोवपाक फुडें सोदतात. लोक फटोवता कित्याक तांकां ताचे दुडू घालता आनी शेकींग तांकां ताचे दुडूय जातात, दुडूय वेतात आनी तांकां कांयच बरें जायना. तांचे जिवीत बदलो ना. ती खरेपणी जेजूचे पाटलावदार जायना, ते खरे जेजूचे शिश जायना. ते फकत धर्मान बुडटात आनी मागीर एक पाटी फटोवल्या उपरांत ते आतां रोडटात आनी तांचे जिवीत निसोंडोन जातात. आयज खेरीत भाशेन भाव भयणीनो जेजून आमकां सांगलां की जेन्ना आमी ताच्या उतराचेर बावाट धरता, खरेपणी ताचे उतर आमच्या काळजांत रिगून रावता. खरेपणी पवित्रत्वाच्या आदारान जे आमकां पवित्रत्वान सांगला देवाचे उतर ते आमी पाळटा. आतां कितें करता भाव भयणीनो, देव आपल्या उतराक विश्वासी म्हणून तें उतर आमच्या जिवितांत पाळून येता. तें उतराची उतराचो फायदो आमकां मेळटा. आमचें जिवीत खरेपणी देवाचे मोगान आमकां जे देव आमचो मोग करता, आमकां सगळो ते सगळें बरेंपण जाता आनी आमचो आतां समोर जेजूशी घट जायत जाता. तर आयज भाव भयणीनो आमी फकत धर्मान बुडल्या जाल्यार, आमी फकत खूब देवस्पण करता जाल्यार, पूण आमी देवाचें उतर सोडलां जाल्यार, खरेपणी आयज जेजू कडेन या, ताचें बोक्सणें मागुया आनी आयज तान देवाच्या उतरान रिगून देवाच्या उतराची सजमणी घेवन तें उतर आमी दिसपट्ट्या जिवितान पाळून तें उतर आमी आतां पाळुया. खरेपणी जें देवान आमकां आपल्या उतरान सांगलां पिडिमंताचेर हात दवरून तांकां बरी करपाक, देंवचार काडपाक, कसलें वायट जातलें तें आमकां केन्नाच वायट आमी पियेत जाल्यार कांय वायट आमकां जावचें ना. जें आमकां देवान आपल्या उतरान म्हाकवाचो सोळावो विसोड सोळा तें उतर आमकां सांगलां तें आमच्या जिवितान घडोवन येवपाक आयज तर आमी उतर आमच्या काळजान रिगून धरून तें उतर आमच्या दिसपट्याच्या जिवितान पाडून देवाचें राज फुडें सरपाक, देवाचें उतर परगट करपाक आयज तर आमी सुरवात करुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवड येता आनी पत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगळ्यांक आमच्या सर्वणदारा जेजूची कृपा, आमच्या सोगीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडटां.